Welcome back to Incoa News. After a pole collapse near Don Bosco School, authorities clear a few unsafe poles, but dozens of abandoned poles remains across the smart city area still lie untouched for nearly 2 years, leaving the area unsafe and unsightly. Residents demand immediate removal. नमस्कार. पळोवणाऱ्यांक येवकार. गोंय राज्याची राजधानी पणजी आनी म्हणूनच बऱ्यान बरी सुविधा पणजे शारांत उपलब्ध आसता. पूण कांय वेळार अशे प्रसंग घडटा किंवा उद्भवता जाका लागून हीच ती सुदारिल्ली पणजी असोच प्रश्न पडटा. 2 दीस फाटीं पणजे बाजारा लागसरच्या हायस्कुला लागीं एक लायटीचो खांबो अचकीत आडवो जालो, मोडून पडलो. बरें म्हूण बरें लोकांक आनी थंयसरल्या भुरग्यांक कांय इजा वा दुखापत जाली ना, पूण भयंकर मोठो प्रकार घडपाक शकतालो. देवानूच साल्वार केले अशें म्हणूं येता. त्या बरोबर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तो पडिल्लो खांबो आनीक लागसरचे अन्य खांबे रोखडेच कापून काडले. तर विशय हो आसा की पणजे स्मार्ट सिटी जावन 2 वर्सां जालीं आनी तरी पूण लायटीच्या खांब्यांचो मुळावो भाग बऱ्याचशा जाग्यांचेर आजुनय तसोच आडखळ करीत उबे रावल्या. तेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या वयल्या पावंड्या वयले इंजिनियर बाब शेटये हांचे कडेन एकूच मागणें की जशे ते हेर गजालींचेर प्रामुख्यान लक्ष घालून अडचणींचे सुटावे करतात, तशेंच असले कापून उडयल्ले सांडलेले मॉन्युमेंटा वरी एंटीक पुतळे बेगीच्या बेगीन काडून उडोवचे आनी पणजे शाराची सुंदरता वाडोवची. हे कापून सांडलेले अशे शेकड्यांनी लायटीच्या खांब्यांचे मुळावे भाग जळीमळी रस्त्या कडेन दिश्टी पडटा. बऱ्याचशा जाग्यांचेर तर खात्या मार्फत नवीन खांब उबे केल्या, पूण त्या लागसरचे जुने खांब तशेच जोडयेन उबे रावल्ले आमकां दिसता. जशे काय ते नवीन खांब आनी जुने खांब एकामेकाक मार्गदर्शन करपा खातीर ताट उबे रावल्या. एकूच विनवणी की सरकारान हाचेर लक्ष वेळार घालून नवीन विद्रूप घडणूक घडच्या पयलींच ही कामां तडीक लावची. देव बरें करूं.